आकाशवाणी पणजी केंद्राचो हो म्हादई चॅनल. खबरां विभाग सादर करता प्रादेशिक समाचार दर्शन. आयच्या वृत्तीत आंबेडकर जयंती निमतान जाल्ली कार्यावळ आनीक नॅशनल फायर सर्व्हिस डे निमतान जाल्ली कार्यावळ. 134वी आंबेडकर जयंती हालींच मनयली. बाबासाहेब आंबेडकरांचे विचार आमी आपणायत जाल्यार अजूनय तांची सामाजीक समरसता आमकां कळटली अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. हे आसात मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत. 134वी बर्थ एनिवर्सरी भारतरत्न डॉ. बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या आयच्या ह्या कार्यक्रमाक सगळ्यात पयली जेंका आज आमी बाबासाहेब आंबेडकर पुरस्कार जो समाज सुदारक पुरस्कार म्हणून ज्या तिगाय जाणांक दिलो तांच्या खूब खूब अभिनंदन करता. समाजा खातीर तुमचें योगदान हें खूब व्हड आसा आनी ह्या मागासलेल्या समाजाक तुमी सातत्यात कार्यरत आसा. हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीत कार्यरत रावचें आनी समाजांतल्या भुरग्यांनी बी समाजा खातीर कार्यरत रावपा खातीर सदोदीत कार्यरत रावचें. हो पुरस्कार खरो म्हणजे आमी वेगळ्या समाजांतल्या लोकांक सुद्दां दिता जे ह्या समाजा खातीर वावुरतात तांकांय बी हो पुरस्कार दिता. अशा पद्दतीत जे लोक आसा तांच्यांनी बी ह्या समाज पुरस्काराक अप्लाय करपा खातीर कांयच हरकत ना. हांव अभिनंदन करता जे आमच्या 10वी आनी 12वी पास ज्यांच्यांनी विशेष अशें प्राविण्य प्राप्त केलें. गोंयभरांतल्यान तुमी समाजांतल्यान जे प्रमुख आयल्या तांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता. आयच्या ह्या खासा सुवाळ्याक आमी स्टेट फंक्शन म्हणून डिक्लेअर केल्या उपरांत ताका वेगळीच उर्बा प्राप्त जाल्या आनी पुराय गोंयभरांतल्यान पेडणे पासून काणकोण पर्यंत आमी आमच्या कदंबा बसींचें आयोजन करता आनी सगळे लोक जे बाबासाहेब आंबेडकरांक मानपी बाबासाहेब आंबेडकरांक पुजपी हे लोक आयच्या दिसा हांगासर पावचे. सकाळ पासून सांजचो पर्यंत 5 वरां पर्यंत चलपी ह्या फंक्शनाक आमी सरकारच्या वतीन सगळी वेवस्था वेगवेगळी वेवस्था ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान करता. हांव म्हणजे आमचे मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय हांचे खूब खूब अभिनंदन करता की तांच्यांनी वेगवेगळी स्टॉल्स कोणाचो ब्लड प्रेशर पळोवपा खातीर आसतलो, कोणी आयुष्यमान कार्ड घेवपा खातीर आसतलो, सोशल वेलफेअराच्यो स्कीम समजून घेवपा खातीर आसतल्यो, हे वेगळे स्टॉल्स हांगासर लावन अवेअरनेस केल्याच्या बद्दलय बी हांव डिपार्टमेंटाचे खूब खूब अभिनंदन करता. ह्या कार्यक्रमाचो दर्जो दर वर्सा आनीकूय उंचावत वता आनी दर वर्सा आनीकूय लोक ह्या कार्यक्रमाक येता हे पळोवन म्हाका खूब बरें दिसता. पण हांव एक गजाल निश्चित सांगतलो की ज्यांच्यांनी रिजर्वेशनाच्या वतीत जे रिजर्वेशनाचो फायदो घेता त्या तर लोकांनी कंपल्सरी खरें म्हणजे हांगा येवपाक जाय. बाबासाहेबाच्या प्रती आदर व्यक्त करपा खातीर येवपाक जाय. फक्त तांच्यांनी म्हणजे आमी बाबासाहेब आंबेडकराक घालून दिल्ल्या रिजर्वेशनाचो फायदो घेतले आनी बाबासाहेब आंबेडकरा कडेन फाट फिरयतले हे केन्नाच जावपाक जायना. म्हाका दिसता तांकां खरें म्हणजे कदर आसपाक जाय. तांच्यांनी ह्या मागीर नोकरेत आसूनी शैक्षणीक आसूनी बाबासाहेबांच्या प्रती आदर व्यक्त करपा खातीर हांगासर ह्या स्थानाचेर येवन तांच्यांनी आदर व्यक्त करप हे योग्य आसा. आमी पुराय गोंयभर म्हणजे वेगवेगळे कडेन सातत्यात डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचे ज्या ज्या जाग्याचेर पुतळे आसात त्या त्या जाग्याचेर आमी स्टॅच्यू आसात थंयसर श्रद्धांजलीचे कार्यक्रम त्या म्युन्सिपालिटी आसतले, डेप्युटी कलेक्टर आसतले, हे सरकाराच्या वतीन वेगवेगळ्या ठिकाणी कार्यक्रम करतात. बट स्टेटींतलो सगळ्यात व्हड आनी हो कार्यक्रम हांगासर जावन आसा. आमी पळयता की डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांच्यांनी सदोदीत भारताचें संविधान हे सर्वोपरी आसचें हाच्या खातीर तांच्यांनी काम केल्लें. इतकेंच न्ही तर डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांच्यांनी सोशल जस्टीस आनी ह्युमन रायट्स तांच्यांनी सगळ्या जाणांक म्हणजे मागासलेल्या समाजाक न्याय दिलात बट तांच्यांनी मानव अधिकार हाजेरूय तांच्या संविधानात केल्लो न्याय होय तितकोच म्हत्वाचो आशिल्लो आनी ताच्या खातीर तांच्यांनी आपल्या संविधानात वेगवेगळे बरोवन दवरले आशिल्ले. तांचें म्हणणें आशिल्लें की प्रत्येकात एड्युकेट, एज्युटेट आनी ऑर्गनायज ह्या 3 धर्तीचेर आमी काम करपाची गरज आसा. शिकात, अन्याय जर जालो आसत त्या अन्याया विरोधात जागे जायात आनी तुमी एकत्र येयात हें बाबासाहेबांचें म्हणणें आशिल्लें. आनी आयचो तरणाटो हो खंयचोय आसूनी तो शिकपाची गरज आसा आनी आपल्याचेर अन्याय जाता आसत जाल्यार त्या अन्यायाच्या विरोधात आवाज उठोवप हें तितकेंच गरजेचें आसा. आनी आमी ऑर्गनायज्ड पद्दतीन जर फुडें वचत जाल्यार त्या अन्यायाक म्हणजे आमी वाचा फोडूंक शकतले हें गरजेचें आसा. बाबासाहेब आंबेडकर हांच्यांनी आपलें संविधान बरयता आसतना लिबर्टी आसतली, इक्वलिटी आसतली, फ्रेटर्निटी आसतली, जस्टीस आसतली ह्या माध्यमाचेर तांच्यांनी काम केलां. प्रत्येकाक न्याय आनी हक्क मेळोवन दिवपा खातीर तांच्यांनी काम केल्लें आसा. मायनॉरिटीचे रायट्स हेय बी तांच्यांनी आपल्या संविधानात तितक्याच मोठ्या प्रमाणात मायनॉरिटीकूय मेळचे. फक्त मागासलेलेच न्ही तर मायनॉरिटी समाजाचो विचार सुद्दां बाबासाहेबान केला. मायनॉरिटी समाज सुद्दां बाबासाहेबांच्या प्रती हांच्यांनी आदर व्यक्त करप हे तितकेच गरजेचें आसा. आमी म्हणटा की हांव आतांच आमच्या डायरेक्टरा कडेन उलयतालो
की मायनॉरिटी समाजात असलेले आमचे SC भाव आनी भयण हांकां मेन स्ट्रीमलायनीन हाडपाची गरज आसा. आज गोंयांत मायनॉरिटी समाजात असलेले मागासलेले भाव आमकां फाटीं व्हरता आसतना दिसता. बट तेय बी हे स्ट्रीमलायन जावप तांकांय बी म्हाका दिसता डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांची जी ऑर्गनायजेशन्स गोंयांत काम करता हांच्यांनी मायनॉरिटी समाजात असलेल्या लोकांक ह्या मेन फ्लोन हाडपा खातीर स्ट्रीमलायन करपा खातीर मोठ्या प्रमाणात काम करचें. तेय खंय तरी फाटीं उरचें न्ही, तांचेरूय खंय तरी अन्याय जावचो न्ही, कारण तांच्यांनी सगळ्या स्किमीचो फायदो घेवचो, तांच्यांनी सगळ्या योजनांचो फायदो घेवचो, तांच्यांनी बी सुशिक्षीत जावचें, तांच्यांनी बरें लायफ जगचें अशें सरकाराचो ध्येय आनी उद्देश आसा. सरकार जशें म्हटलें की अंत्योदय तत्वाचेर सर्वतोपरी पावपाचो प्रयत्न करता. बट अडचणी वेगवेगळ्यो आसता. ह्या अडचणीचेर मात करता आसतना समाजातले समाज सुदारक किंवा समाजातली ऑर्गनायजेशन हांच्यांनी जर हातभार लायत जाल्यार अशा पद्दतीन मायनॉरिटी असलेले भाव सुद्दां खंयसरूच फाटीं उरचे न्ही, म्हणून तुमी कार्यरत रावचे अशें म्हाका दिसता. आमी पळयता की ह्या सगळ्या समाजाक एम्पावर करता आसतना सदोदीत आमी कोणूच फाटीं उरचो न्ही हेच्या खातीर आमी वेगवेगळ्या पद्दतीन काम हे करीत आसा. शैक्षणीक दृश्ट्या आमी भुरग्यांक फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करतात. बट आर्थीक दृश्ट्या सक्षम जावपा खातीर म्हणजे SC म्हाका पयरूच आमचे सिद्धेश पेडणेकर हाच्या लिडरशिपीच्या सकयल तुमचे सगळे पदाधिकारी म्हाका येवन मेळ्ळे आनी तांच्यांनी 2 डिमांड घातलेले. भितरलो एक डिमांड आमी खूब वर्सां म्हणजे म्हाकाय वायट दिसतालें, फाटलीं 4-5 वर्सां हांव फक्त भाशण करतालो की तुमकां जागा दिता. बट आज म्हाका भाशण करता आसतना सांगपाक खूब खोस भोगता की तुमकां बाबासाहेब आंबेडकराच्या संविधाना खातीर 2140 स्क्वेअर मिटर जागा तुमकां पर्वरीनूच जाय आशिल्ली. ती पर्वरींतली जागा सरकारान आज एलोकेट केला आनी ताच्या खातीर 10 कोटीचे फंड्स हो सुद्दां एलोकेट केला. 14 एप्रिला दिसा राष्ट्रीय उजो पालोवपी सेवा दीस म्हणून मनयतात. ह्या निमतान मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी एका सुवाळ्याची येजमानकी चलयली. ह्या सुवाळ्यात तांणी उजो पालोवपी दळा खातीर कांय घोशणाय केल्यो. ही आसात तांच्याच भाशणांतले कांय अंश. 14 एप्रील फायर डे म्हणून आमी सगळे जाण मनयता. पुराय देशभर आयच्या ह्या दिसाच्यो हांव सगळ्यांत पयलीं जे फायर फायटर शहीद जाल्या तांकां आर्गां ओंपता, तांकां श्रद्धांजली दिता. आमी सातत्यात आज पळयता की शिस्तबद्ध रित्या परेड आमी हांगासर पळयली. म्हणजे फायर फायटर सर्विसीस ही तशी पळोवंक वचत जाल्यार युनिफॉर्म सर्विसीस राज्यांत सदोदीत तत्पर आशिल्ली अशी सर्विसीस आसा. आयच्या ह्या खासा दिसा हांव मुद्दामून सगळ्यांची तोखणाय करता की राज्यांतल्या पुराय फायर फायटर्स 12 तालुक्यांनी आसलेली फायर स्टेशन, थंयसर आशिल्ली फायर सर्विसीस हाच्या खातीर सदोदीत डेडिकेटेड अँड सॅक्रिफायस नेचरान सगळे जाण सदोदीत काम करीत आसा. आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार गोंयांत सगळ्यांत पयलीं डिजास्टरा खातीर सगळ्यांत पयलो रिस्पॉन्स जर कोण दिता आसत जाल्यार ते फायर फायटर आसतले. आयदर तुमी डायल कॉल 100 नंबर करात किंवा आनी खंयचोय, जेन्ना एनी डिजास्टर येता तेन्ना आमी पळयता की सगळ्यांत पयलीं त्या जाग्याचेर पावपी आमचे फायर सर्विसींतले फायर फायटर आसता. हांव तांचे मना पासून अभिनंदन करता. आपल्या जिवाची तमा न बाळगिता मागीर ते उजो पालोवपा खातीर आसूनी, एक्सिडेंटल आसूनी किंवा बाकीच्या कसल्याय डिजास्टरात सगळ्यांत फुडें वचून निस्वार्थ भावनेंतल्यान सदोदीत कार्य करता. हांव खरोखरूच तांचे खूब मोठ्या प्रमाणात हांव तांचे काम करीत आसलेल्या कामा बद्दल हांव तांचें अभिनंदनूय करता. आमकां बरेचशे फावटी पब्लीक सेफ्टीच्या बाबतींत लोकांक दिसता जेन्ना आमी फायर फायटीच्या बाबतींत जी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय ती पळोवपा खातीर वेळच्या वेळी बिल्डिंग्स कंप्लिशनच्या वेळार आसतले, इंडस्ट्रियल कंप्लिशनच्या वेळार आसतले. आमी सांगता की ऑल द प्रिकॉशन्स फायर सेफ्टीची तुमी घेवपाक जाय. बट बरेचशे फावटी लोकांक ती हरेसमेंट अशें दिसता. इट इज हरेसमेंट न्ही तर इंडस्ट्रियल सेफ्टी आनी पब्लीक सेफ्टी घेतलेली खातीर घेवपी अशा पद्दतीची प्रिकॉशन्स आसता. म्हजी सगळ्या गोंयच्या जनतेक आनी गोंयांतल्या इंडस्ट्रियलिस्टांक आव्हान आसा की इन फ्युचर अशा पद्दतीचो इन्सिडंट जावचो न्ही म्हणून आमी पयलींच प्रिकॉशन्स घेवप ही काळाची गरज आसा. आनी त्या खातीर घालून दिल्ले नॉर्म्स आसतले तेज्या पद्दतीत आमी फायर सेफ्टी हे खूब मोठ्या प्रमाणात घेवप हे गरजेचें आसा. आनी ते जर घेतले जाल्यार अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्स हे जावपाक शकना आनी ते इन्सिडंट जावचे न्ही म्हणून तर आमी खूब मोठ्या प्रमाणात काम करपाक जाय. मागीर आमी जे इन्सिडंट जाल्या उपरांत आमच्या फायर फायटींग किंवा फायर फायटर्स हे थंय वचून लोकांचो जीव वाचोवपा खातीर
किंवा प्रॉपर्टी वाचोवपा खातीर काम करता तें बरें आसा. बट ताज्या पयलीं जी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय ती प्रिकॉशन्स जर आमी घेतली आसत जाल्यार म्हाका दिसता अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्सूय हांगा घडचे ना. म्हाज्या पयलीं उलोवपी बाब डायरेक्टर रायकर हाणें तुमकां इन डिटेलान ब्रीफ दिला. बट हांव मुद्दामून एक 2-3 गजालीचेर फोकस करतलो. आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार टोटल प्रॉपर्टी जी सेव केल्या आतां पर्यंत वीच इज मोर दॅन 44 crores ऑफ रुपीजची प्रॉपर्टी आमी सेव करपाक शकले. आनी तातूंतल्यान आमी म्हणटा की ह्युमन लायफ्स आमी जवळपास ड्यू टू फायर इन्सिडंट्स अँड ड्यू टू अदर एक्सिडंट आमी जवळपास 398 लायफ्स हे आमी सेव करपाक शकले. वेगवेगळ्या फायर एमर्जन्सींतल्यान आसतले, वेगवेगळ्या एक्सिडंटान आसतले आनी जी मेजर प्रिकॉशन जावचे ऐवजी हे आमी सेव करपाक शकले. म्हणून टायम टू टायम पब्लिकांत अवेरनेस क्रिएट करप, पब्लिकाच्या मदीं फायर सेफ्टीच्या बद्दल, डिझास्टर मॅनेजमेंटाच्या बद्दल आमी सातत्यान लोकां मदीं जागृताय निर्माण करप. हाच्या खातीर वेगवेगळी कॉम्पिटिशन्स आसतली, वेगवेगळे वर्कशॉप्स आसतले. ग्रामपंचायत पातळीच्या पर्यंत वेगवेगळे वर्कशॉप, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हे घेवपाचें काम हे सातत्यात आमच्या फायर डिपार्टमेंट हे सदोदीत करीत आसा. आमी आतां पर्यंत जवळपास 350 आपदा मित्र आनी आपदा सखी हांकां ट्रेनिंग दिवन गोंयांतल्या वेगवेगळ्या भागात जेन्ना आमकां डिझास्टरांत गरज लागता तेन्ना हे आपदा मित्र आनी आपदा सखी हे त्या जाग्याचेर आमच्या कामा मदीं इन्वॉल्व जातात आनी आमकांय मदत करीत आसा. म्हणून अशा पद्दतीचे हे व्हॉलंटियर्स सदोदीत डिझास्टराच्या वेळार आमच्या कामात येतात. आमी पळयता की गोंयांत केन्नाय अशा व्हडलो डिझास्टर जर आयलो, सायक्लोन आयलो आसत जाल्यार गोंय हे पयलें राज्य आसतलें की तेंच्यांनी 11 जाग्याचेर इट इज एन मल्टीपर्पज सायक्लोन शेल्टर्स उबी करून दवरलेली आसा. केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात जवळपास एप्रॉक्सिमेटली 340 कोटी रुपया मोडून अशी सायक्लोन शेल्टर्स आनी मिटिगेशन सेंटर्स हा वेल इक्विप्ड अशा पद्दतीची सायक्लोन शेल्टर्स आसा. आनी ती शेल्टर्स वेळच्या वेळी ही कामाक येवपा खातीर आमी एट प्रेझेंट सुद्दां तांचो टेम्पररी यूज आमच्या फायर सर्विसीसा खातीर आसूनी किंवा पुलिसे खातीर आसूनी वेगवेगळ्या कामा खातीर तांचो टेम्पररी यूज करता. बट इन लॉंग रन ह्या सायक्लोन शेल्टराचो अशा पद्दतीच्या डिझास्टरान सदोदीत आमी सदोदीत उपयोग जो आसा पळय न्ही हो करतले. हांव खरोखर म्हणजे फायर फायटरांचें काम हे तावते सायक्लोन तावते आसतलें किंवा कोविड-19च्या वेळार पुराय गोंयांत सगळ्यांनी अनुभवला, सगळ्यांनी पळयला. आमी त्यांच्या कामाची तुस्त ही सदोदीत करपाक जाय. आनी सदोदीत हांव एक सांगता की तांकां फायर रिस्क अलावन्स जो दिवपाचो उरला तो आमी ह्या फायनान्शियल इयरांत फायर रिस्क अलावन्स हो दिवपाचें कन्सिडरूय करतले. कारण खुबशे फावटी तांची डिमांड आशिल्ली की फायर रिस्क अलावन्स हो फायर फायटरांक दिवपाक जाय. तोय दिवपाचें आमी ह्या फायनान्शियल इयरांतल्यान ठरयलां. हांव परत एकदां म्हणजे हांव हार्डवर्क करपी, कमिटेड आनी ब्रेवरी अशा सगळ्या म्हज्या फायर फायटरांक तुमची फिटनेस ही सुद्दां तितकीच म्हत्वाची आसा. त्या खातीर डिपार्टमेंटांत आपल्या डिपार्टमेंटल स्टाफाच्या फिटनेसाचेरूय दिवपाची गरज आसा. कंटिन्युअसली तुमी जर फीट आसत जाल्यार बाकीच्या कामात तुमी तुमच्या जास्त प्रमाणात तुमी लक्ष दिवपाक शकतले. आयच्या दिसा हांव तुमकां सगळ्या जाणांक परत एकदां म्हणजे आयच्या दिसाक सगळे फायर फायटरांक अवॉर्ड मेळ्ळा तांकां शुभेच्छा व्यक्त करताच. बट त्याच बरोबर म्हणजे जे फायर फायटर्स आपली ड्युटी बजयता आसतना जे शहीद जाले आसात तांकां परत एकदां हांव आर्गां ओंपता, तांकां श्रद्धांजली दिता. आनी गोंयांतले फायर फायटींग इन्फ्रास्ट्रक्चर इट इज वन ऑफ द बेस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर. कारण हेड ऑफिस आनी ट्रेनिंग मॉड्युल्स जो आमी तयार केला म्हाका दिसता ते पळोवपाक आनी ट्रेनिंग घेवपा खातीर पुराय देशांतल्यान वेगवेगळे फायर फायटर्स हे ट्रेनिंग घेवपा खातीर गोंयांत येता. आज म्हाका दिसता दाखोवपा खातीरय हांगासर वेगवेगळ्या वेळच्या वेळी 14 एप्रिला दिसा वेगळ्या राज्यांतल्यान हांगासर फायर ट्रेनिंग घेवपाक येता. तशेंच आमकां वेगळ्या पद्दतीच्यो ज्यो वेल इक्विपमेंट्स जे आसतात ते आमच्याय फायर फायटरां खातीर तांची ट्रेनिंग मेळची म्हणून सुद्दां हांगासर ऑर्गनायज करता. हांव म्हज्या डिपार्टमेंटाचे नितीन रायकर डायरेक्टर्स आनी ताजी एंटायर टीम हांचे परत एकदां अभिनंदन करता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें. हे आशिल्ले आयचे प्रादेशीक समाचार दर्शन. तुमचे मुखार दवरपी खबरां विभागाचे मुखेली महेश चोपडे आनी हांव सुभाष जाण. आतां परत मेळुया फुडल्या सोमारा. निरोप दियात. नमस्कार.